सर आसा आनी आमचो चंद्रकांत महाले हेका सग गरजेची ही जाय आसली वस्त, ही गरजेची सारकीच तेका आनी तेंच्यांनी सरकारा कडेन ती मागणी केल्ली, पूण तेंची ती आजुनूय तेंकां ती पावोंक ना. सरकार अशें कितें म्हणून करता? गरिबांक लागून कित्याक पावना तो? असले लोकांक, गरिबांक सरकारान फुडें सरान हेंकां जाता तितले बेगीन तेंकां दिवचें, पयलीं दिवंक जाय, पयलो प्रिफरन्स तेंकां दिवंक जाय. हेंच्यांनी म्हाका सांगलें, हे गुग्याचे सरपंच, आमचो डेप्युटी सरपंच आमचो सुबोध महाले सांगलें कितें एक अशें हें आहा, तेका खूब गरजेची आयज हें आहा, व्हीलचॅर जाय. मागीर तेणी काल सांगलें म्हाका अशें अशें आहा म्हणून, जाल्यार हांवें आयज ती हाडून तेका हँड ओवर केल्ली आसा. हो आमचो चंद्रकांत महाले जेका व्हीलचेअर पयलें जाल्यार आयज खरीच परिस्थिती नाजूक आसा. जें आमचें गोंयचें सरकार आसा ज्या स्किमींक प्राधान्य दिवपाक जाय तें दिना. खरी तर हे पेंडींग केसीस आसूंक जायना आनी सरकार नाका थंय पुतळे बांदपाक कोटींनी पयशे पिड्ड्यार करता. एक म्हाजी मागणी आसा, जर आयज प्रमोद सावंताचें सरकार आसा, भाजपचें सरकार आसा, स्वर्गीय जो मनोहर पर्रीकर आसलो गोंयचो मुख्यमंत्री, ज्याच्या पुतळ्या खातीर सरकारान 8 कोटीची तरतूद केल्या, त्या अशा स्किमींक, अशा ज्या कोण हेल्पफूल लोक आसात गोंयांत, जां आतां अशे ऑक्सिजना खातीर लोक मरतात, कोवीड सेंटरान टॅबलेटी ना, मेडिसीन ना, त्या पयशांचो वापर सद्या गोंयान लोकां खातीर करचो ही म्हाजी मागणी आसा. आमच्या गांवचो आमचो भाव चंद्रकांत महाले हाका प्रवीण भाईन व्हीलचॅर गिफ्ट केल्ली आसा, ती दिवपा खातीर हांगासर येयल्ले. खूब बरें दिसता आयज हें पळोवन की आयज ताचें नांव आमी सोशल वेलफेराच्या स्किमीन दिल्लें, ते तांकां मेडिकल एड्स मेळटा तेतून, पूण ताचे जे एड आसली ती ताका मेरेन पावोंक नासली. आनी ही खबर हांवें भाईक जेन्ना म्हटली की मातसो हेचो आमकां फॉलोअप घेवपाक जाय म्हणून, तेन्ना भाईन म्हटलें अशी जर नीड आसा, इतली एमर्जन्सी जर आसा जाल्यार ती आमी स्किमींक रावया नाका, ते आपुणूच हाडटा म्हणून. आनी काल हांवें म्हटलें आनी आयज पळयता जाल्यार ताचेर व्हीलचॅर आयज हांगासर आमच्या मेरेन पावली. सो अशें काम करपी मनीस आयज आमकां मेळ्ळा, जो काल सांगतूक आयज जर करून दाखोवंक शकता जाल्यार अशा मनशा फाटल्यान आमी सदांच आसतले. आनी आयज तांचें हांव अभिनंदन करता. अशें काम तेंच्यांनी हें फुडें चालू दवरचें. आमच्या गांवच्या वतीन, आमच्या पंचायतीच्या वतीन तांकां सदांच सहकार्य आसतलें. नाव? सरपंच तांबोसे गांवची, तांबोसे मोपा उगवे पंचायतीची सरपंच आसा. आनी आमी अशी गिफ्ट केल्ली आहा प्रवीण भाईन आमकां. एक तेका आमी स्किमी तेजें नांव घातलेलें, पण तें थंय येवंक मेळपाक ना, तेच्या नांवाचें हें येवंक ना, तेका लागून आमी तेंकां हे ते प्रवीण भाईन ही चेर दिल्ली आसा. खरेंच तेंचे आमी आभारी आसा. आनी अशीच गांवांत आमची जी कोण आसा असे कार्य करतली, अशेंच येवन फुडें अशें गांवांत जे जे कोण अशें अपंग काय आसा तेंकां सगळ्यांक येवन तेंच्यांनी कांयतरी अशी भेट वस्तू दिवपाची.